सगळ्यां तुमकां माई मोगाचो नमस्कार. हांव सेल्विनो फेर्नांडीस, गांवांत सेरावलीचो. आयज म्हजें नवें कांतार तुमचे मुखार दवरतां, जें हांवें गार्बेजीचेर बरोवप केलां. समजता तुमी सगळीं हें कांतार बरे तरेन पळयतली म्हणून आनी कितें तरी फुडाराक बदल हाडटली म्हणून. म्हणटच तुमकां सगळ्यांक आरीज फुरें, काळजांतान देव बरें करूं. As soon as we were able to see what was inside, we were all shocked. It was more looking like a garbage bag, just massive and massive of plastic bags twisted into each other and forming like one big lump of plastic. Oh, down.